भारताची उदरगत वोकल फॉर लोकलात देशाची प्रतिमा उंचावपी वावर करात पंचायत राज दिसा प्रधानमंत्र्यांचो पंचायतींक उलो. जल जीवन मिशन किसान क्रेडिटाचेर फोकस. प्रधानमंत्री मोदीक पयलो लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार मुंबयत सुवाळो. उषा आशा आदिनाथाच्या हजेरेत भोवमान. प्रधानमंत्र्यान पुरस्कार केलो देशवासियांक समर्पित. हर घर जल किसान क्रेडिटाक नेट दिवंक खासा ग्रामसभा. थोड्यांचो पाळो चडशे अडकले नित्याच्यो कोफुजावांनी. खासा ग्रामसभे विशीं खंय पंचायतींनी गांवांक सारकें सांगलेंच ना. फोंडेचे राजीव कला मंदिर कला अकादमी सांखळे रवींद्र भवनाचेर सौर उर्जेचो प्लान. फोंडेचे राजीव मंदिर थारतले पयले सोलर पावर्ड. कला संस्कृती मंत्र्याचो प्लान. दिल्लीत कोविडाचे BA.2.12 नव्या व्हेरियंटाची पयली केस रिपोर्ट. दिसाक हजारावयर केशी, 2 जाण सोंपले. पॉझिटिव्हिटी तेंकली 5%. कला अकादमीचे रिपेरिंगाचे काम येता ते ऑगस्ट म्हणल्यार तडीक. संकुलाचे वॉटर प्रुफिंग कशें कितें जालां तें खंय पावसाळ्यांत कळपाचें. पाम तेलाचो सगळ्यांत मोठो निर्गतदार इंडोनेशियान पाम तेलाचे निर्गतीचेर घाल्ली बंदी. संवसारभरांत पाम तेलाक उजो पेटपाची चिन्हां. मोठो आयातदार भारताक चड फटको. युक्रेनाची एकार एक शारां उद्ध्वस्त. जेलेन्स्कीचो शांतिकाये खातीर पुतिना बरोबर थेट चर्चेचो प्रस्ताव. फुडल्या सप्तकांत एकवटीत राष्ट्रसंघाचो महासचीव गुतेरेस रशिया युक्रेन भेटेर. गोंयांत मंगळार मेरेन पावसाचो येलो अलर्ट. फुडले 5 दीस पावस म्हणटा गोंयची वेधशाळा. तापमानांत व्हडलोसो बदल जावचो ना. चीनात शिक्षण घेवपी सुमार 22,000 भारतीय विद्यार्थ्यांक चीनान री एंट्री न्हयकारल्या उपरांत भारताची जशाच तशी जाप. चीनी नागरिकांक टुरिस्ट व्हिसा सस्पेंड. जम्मू आनी काश्मीरात आतंकवादाचेर क्रॅकडावन. लश्कर ए तैबाच्या आनीक 2 आतंकवाद्यांक मारले. सप्तकांत चवथी चकमक. 8 दिसांत 8 आतंकवाद्यांक मारले. जम्मू काश्मीरात 370 अनुच्छेद रद्द केल्या उपरांत प्रधानमंत्री मोदीची पयलीच भेट. जम्मू काश्मीरात 20,000 कोटींच्या प्रकल्पांची घाली बुन्याद, केली उक्तावणां. हॉस्पिटलायज जाल्ल्यांतले फक्त 29% कोविड दुयेंती वर्सभरांत पुराय बरे. चड काळ कोविड दुयेंस उरिल्ल्या मदीं बायलांक दादल्यां परस चड लक्षणां, संशोधनाचो निश्कर्श. प्रताप सिंह राणेक आजीवन कॅबिनेट दर्जो दिवपाच्या सरकाराच्या निर्णयाक हायकोर्टात आव्हान. ऍक्टिव्हिस्ट आदोगाद आयरिशाचो आव्हान अर्ज सोमारा खंडपिठा मुखार. आंध्रात इलेक्ट्रीक टू व्हिलरीचे बॅटरीचो चार्जिंग जाता आसतना घरांत स्फोट. एकलो सोंपलो, 3 जाण जखमी. ओला इलेक्ट्रिकान 1,500 टू व्हिलरी मागयल्यो परत. विज्ञान परिषद गोंयचे वतीन 26 ते 28 एप्रिल मजगतीं गोंयांत इंडिया सायन्स फिल्म फेस्टिवल. गांवगिऱ्या वाठारांतली 52 स्कुलां वांटेकार. भारतात कोविड परत काडटा तकली वयर. फाटल्या 24 वरांत 2,500 मायज नवे दुयेंती. दिल्ली, युपी, हरियाणा उपरांत बेंगलोरांत वाडल्यो केशी. देशात स्टील उत्पादनात वाढ. जानेर ते मार्च मेरेन 6% वाढ नोंद. सुमार 32 मिलियन टन उत्पादन. भारतभरातल्या विद्यापीठांच्यो खेलो इंडिया गेम्स बेंगळुरात सुरू. देशभरातल्या 200 विद्यापीठांचे 4,000 वयर ॲथलीट वाटेकार. केपें कुडचडे मार्गार बाणसाय कुडचड्यार वेगनाराक सेल्फ एक्सिडंट. फुडल्यान आयिल्ली गाडी चुकोवपाक गेल्ले कडेन गाडी उमथली. ड्रायव्हर बऱ्यान साल्वार.